आमी ऑर्गेनीक पद्दतीन पयलींच्यान हळद लायताले बारीक प्रमाणान, पण जेन्ना आमी फुडें विचार केलो तेन्ना आमी झोनल एग्रीकल्चर ऑफीस सांखळे हांगा कॉन्टॅक्ट केलो. तेंच्यांनी आमकां स्टार्टिंगच्यान सपोर्ट दिलो आनी हे फार्म स्कूलूय हांगा ऑर्गनायज केलें. 4 सेशनां घेतली. एवरी स्टेजीर तेंच्यांनी हँड होल्डिंग असो सपोर्ट आमकां दिल्लो आसा. सुरवातीक कशें प्रिपेर करप जमीन, कशी लावप, जावं बी कशें चूज करप, थंयच्यान मागीर लावपाचें, मागीर किटनाशक तेंचेर म्हणजे जिवामृत प्रिपेर कशें करपाचें, ते स्प्रे कशें करपाचें, एवरी स्टेजीर तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केल्लो आसा. आनी आतां जेन्ना पीक ऑलमोस्ट रेडी आसा, ह्या स्टेजीरूय तेंच्यांनी 4th सेशन हांगा घेतलेलें आसा आनी हाच्या फुडें आतां आमचें हार्वेस्टींग जातलें. सो सगळो सपोर्ट आमकां एग्रीकल्चर ऑफिसांतल्यान एवरी स्टेजीर मेळिल्लो आसा. आनी त्याच प्रमाणे आतां आमी जशी लायताली तेच्या पेक्षा चड हळद आतां लावपाचो आमचो फुडलोय विचार आसा आनी ह्याय वर्सा आमी वाडयल्ली आसा हायब्रीड पद्दतीन. सो एवरी स्टेजीर आमकां सपोर्ट मेळिल्लो आसा. कितके एकराचे जमनीचेर जो लागवड केला आणि कितके जाणांले सहभाग? एक एकराची जमिनीचेर आमी लागवड केल्ली आसा सद्या. हेजें मार्केटींग कशें, हें आमचें डिमांड कसो आहा मार्केट? ऑर्गेनीक आशिल्ल्या कारणान डिमांड भरपूर आसा. कारण हेतून कांयच म्हणजे सगळें ऑर्गेनीक पद्दतीन जाला. जिवामृत म्हणा, नाजाल्यार शेत खत, आमचें शेणाचें खत आमी वापरता. सो ऑर्गेनीक हळद आसा जाल्यार डिमांड भरपूर आसा. जितलो आमी म्हणजे एड्रेस करपाक शकना तेच्यान चड डिमांड आसा ऑर्गेनीक हळदी खातीर. हय. केन्ना केली लागवड आणि केन्ना? जुनान हळद आमी लागवड केली आनी आतां डिसेंबर जाल्यार जानेवारीच्या 1st-2nd विकान आमी तो हार्वेस्ट करतले आमी. आनी एक मुद्दम सांगपाक सोदता, आमचे सद्या जे स्वयंपूर्ण गोंय आनी आत्मनिर्भर भारत हे इनिशिएटीव आसा, हातून जस्ट थियोरिटिकल ना बट प्रॅक्टिकली एवरी म्हणजे जे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आसा ते फिल्डार येवन आमच्या सारक्या युथांक जे कोण खरेंच इंट्रस्टेड आसा, जावं इंट्रस्टेड जरी ना जाल्यार तांकां मोटिवेट करून तांकां इन्फॉर्मेशन दिवन खरेंच कशी शेती बऱ्या पद्दतीन करपाक शकता आनी ताजें कशें हार्वेस्ट करपाक शकता आनी ताका मार्केटान कितलो डिमांड आसा, हे सगळें एग्रीकल्चर ऑफीस खरेंच सिरियसली घेवन खरेंच युथांक मोटिवेट करता, शिकयता आनी जाय तितलो हँड होल्डिंग सपोर्ट दिता. इवन आमच्या हांगा जेन्ना एक रोग जालो, आमी तांकां सांगलें, इन्फॉर्म केलें, तेन्ना व्हेरी नेक्स्ट डे तेंच्यांनी येवन तो रोगाचेर कितें सोल्युशन आसा तें करून आमचो आतां रोगमुक्त जाल्ली आसा ही हळद. सो म्हाज्या सारक्या युथांक हांव मुद्दम सांगपाक सोदता, तुमी शेतान फुडें सरा आनी आतां ओल्ड टॅक्नॉलॉजी ना, न्यू टॅक्नॉलॉजी आयिल्ली आसा, हायब्रीड बियां आयिल्लीं आसा आनी खूब अशी नवीन टॅक्नॉलॉजीन जर आमी केलें एग्रीकल्चर जाल्यार खरेंच आमकां तेजो आउटकम बरो येता. हे आमी करता आनी आमकां तेजो एक्सपिरियन्स आसा. सो हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदता, तुमी फुडें सरा, तुमच्या एग्रीकल्चर ऑफिसान तुमी कॉन्टॅक्ट करा आनी एग्रीकल्चर स्टाफ हो इतलो सपोर्टीव आसा एवरी स्टेजीर आनी सगळो सपोर्ट तुमकां दितलो. आमकां एक्सपिरियन्स आसा, तुमकांय हांव मुद्दम सांगपाक सोदता, तुमी करा, फुडें सरा, एग्रीकल्चरान फुडें फ्युचर आसा. म्हजें नांव उदय काणेकर, आंबेशी पाळी हांगा रावता आनी आमचें हें भावाचेंच, चुलत भावाचें आनी भरपूर जागो आसा. आनी आतां कितें आसा की एग्रीकल्चर करपाक गव्हर्मेंट, आयचो जो गव्हर्मेंट आसा तो खूब सपोर्टीव आसा आनी एग्रीकल्चरान भाग घ्या, एग्रीकल्चराचें उत्पन्न करा, चड करून ऑर्गेनीक उत्पन्न काडा अशें तेंचें सांगप आसा. आनी ते बाबतीन ते पयलीं पासून म्हणजे लागवड करपा पासून कशी लागवड करप आनी ताका कितें कितें जें लागता, वखद म्हणा किंवा जर कितें जालें जाल्यार, आनी मागीर ताका सारें, त्यातल्या त्यात म्हणजे ऑर्गेनीक सारें करून कशें तयार करप हेजेरूय ते आमकां मार्गदर्शन करता आनी तें सारें कशें घालप अशें करून बऱ्यांतलें बरें उत्पन्न आनी तें ऑर्गेनीक. आज आमकां सगळ्यांक ऑर्गेनीक पिकाची किंवा कसल्याय उत्पन्नाची गरज आसा हेल्था खातीर आनी त्या खातीर हो प्रोग्राम जो आसा आमचो गव्हर्मेंट, झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट सगळे बाबतीन सपोर्ट करता आनी जाय तें म्हणजे मार्गदर्शन करता आनी हें बी दिता, म्हणजे चड करून म्हणजे सबसिडी दिता, म्हणजे खंयच लुकसाण जायना. म्हणून आमकां अशें दिसता की फुडें पिळगेन, फुडल्या ह्या आमच्या समाजान जास्तीत जास्त ऑर्गेनीक पीक काडचें जागो आसा जाल्यार, आनी तेजो खूब फायदो आसा आनी सगळ्यांक बरें, सगळे बाबतीन बरें. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.